हांगासर खूब फाटी इन्स्पेक्शन केलें, इन्स्पेक्शन केल्या सुद्दां उपरांत सुद्दां ते परत परत रस्त्यार येताली. सो आमी आयज एक ड्रायव्ह केल्या, ड्रायव्ह घेवन आमी तांकां स्ट्रिक्ट इन्स्ट्रक्शन दिलां, आमचे AMIकूय दिलां आनी आमचे लेबर आहा तांकां सांगलां की परत येत जाल्यार आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी, तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी, तेंच्यांनी ते उखलून व्हरतले आनी तांकां फायनूय मारतले. सो म्हाका दिसता तेंच्यांनी आमी रिक्वेस्ट करता तांकां की तेमी फुटपाथचेर वयरसून रस्त्यार येवचें न्हू थंयसर, जे तुमकां जागो दिला थंयसरूच बसचें आनी भायर येवचें न्हू. वचपाक आनी त्रास जातले कितें सांगता? ड्रायव्ह घेतलेलें म्हणजे कारण म्हणजे आमी आतां 5वी काय 6वी फावटी आमी ड्रायव्ह करता आनी एक्चुअली आमकां ईड येयला येवपाक परत परत, कित्याक आमी 10 फावटी सांगलें तें आयकना. पळय हांगा लोक येता घेवपाक, सामान घेवपाक येता, मार्केट करपाक येता. हांगा येदें व्हडलें साल्वागोराचें ऑफीस आसा, तेचो स्टाफ आसा, तेंच्यो गाडयो आसा, तांकां खंय गाडयो चलयतना हांगा प्रॉब्लम जाता. कित्याक हे रस्त्यार येता, रस्त्यार येतकूच जेन्ना मनीस येता तेन्ना तो मनीस आपूण हांगाच रावन तो सामान घेता आपणाची गाडी पार्क करून, म्हणजे खंय तरी प्रॉब्लम जाता, खूब प्रॉब्लम जाता. आतां आमी हांकां सांगलां, कित्याक आमच्या इंजिनियरांक EMIक सांगलां आमी, तुमी कित्याक ते हें घेया म्हणून, परत परत आमी हांगा येवचें ना. ते तर भायर तांकां डायरेक्ट फायन मारा, परत आनी फायन मारना जाल्यार सामान घेवन येया, तांकां दूख दिसपाक जाय पळय. कित्याक तांकां आतां संवय जाली, कित्याक पयलीं कशें आसलेलें, ते कोण येताले आमचे पळयताले आनी परत वयताले, परत हे तशें आसा तशें जावपाक येना. म्हणून हांवें तांकां सांगलां, तुमी धंदो करा, तुमचें पोट, तुमी गरीब, आमकां खबर आहा, पूण मर्यादीन करप आमकांय त्रास जावपाक येना. मागीर कित्याक थोडे जाण आसता ते फेसबुकाचेर WhatsAppचेर फोटो घालता आनी नांव कावन्सिलराचें घाण करता नाल्यार म्युन्सिपालिटीचें घाण करता, अशें जावपाक येना. पूण तुमी तरी कॉपरेट करा. फुडें आमी आतां कितें आहा तें एक्शन घेतलें म्हणून सांगलेलें आहा तांकां, मागीर आनी मदीं आनी तुमी आनी येवं नाका म्हणून. जा रहा अभी हमको बम उठा गाड़ी में दे मतलब क्या बोल रहे आज अपन का काम पहले अपन कल नहीं या बोल रहा कल नहीं कल